एक शेजारी सुवर्ण गोवेकर म्हणून तो कालच्यान ना जाल्लो आनी तशेंच काल दिवाळी सो आमी ताका आफोवपाक ओवाळणीक गेले तो मेळना फोन केल्यारूय घेना दनपाराय ना जेवपाक घेवन सांजचो येवपाक ना म्हणून एक असो क्वेश्चन मार्क तयार जालो की खंय गेला काय म्हण आमी सोदपाक लागले हेवटेन तेवटेन सोदले फ्रेंडांकूय फोन केलो घरच्यांकूय भयणीक फोन केलो तो थंय नासलो म्हणून मागीर आमी तो खंय बसता हेवटेन पळयतालो हांगासर आमी पिळगांव डॉकाचेर तो केन्नाय बसता गरोवपाक येता म्हणून आमी हांगा ताका सोदपाक गेले जाल्यार आमकां हांगा ताची गाडी दिसली पूण तो ना म्हणटकच आमी हेवटेन तेवटेन चार चवकशी केली खंय रेस्टॉरंटान बी बसला तर थंयूय आमकां दिसूंक ना मागीर आमी पुलिसीन वचून मिसींग रिपोर्ट केलो की गाडी आसा आनी तो ना मागीर तो उदकांत देगी घातल्यान आमकां बेश्टी अशी शंका निर्माण जाल्ली की कितें जावन अपघात जावन उदकांत पडला बी काय आनी शेवटाक आयज जेन्ना सर्च ऑपरेशन केलें आमी पुलिसांच्या मदतीन तेन्ना मागीर आमी आमच्या लोकल नगरसेवक जो आमचो आसा कुंदन फळारी ताजी मदत घेतली ताणें पुलिसांक सांगलें कोस्टल पुलीस फायर ब्रिगेड यांच्या सगळ्यांच्या हेतून आयज शेवटाक दनपारा अशी ताजी बॉडी म्हणजे अक्षरशः सणाच्या वेळार एक सामकी आमच्या अख्ख्या वाड्या खातीर अशी दुख्खद अशी घटना घडली. कितली वर्सां आसतली तो 42-43 वर्सांचो आसतलो गोवेकर जवळपास 45-46 वर्सांचो बरो भुरगो बऱ्यापैकी नरकासुराची तोंडां करप ड्रिंकींग करप हें सगळें करतालो कालच्यान तो गायब आशिल्लो आनी आतां दनपारा ताची बॉडी मेळ्ळी कांयच कळना कितें जालें तें पण तो असो येवन हांगा बसपी बीन सामको मन मेळ्ळो भुरगो कोणा कडेन वाद ना कांय ना तो सॅक्युरिटी गार्ड म्हणून कामाक वता गव्हर्मेंटाच्या कॉन्ट्रॅक्टाचे आसतना ताजें कामाक कसलेंच हें ना व्यसन ना कांय ना. The Voice.